Ailhão Mae Magong Moso Tuchi Ubar Turno Doram Che Kakutichi Noyar Mae Aixab Somestachi Bebor Makorina Kamcha Magण्याची बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन सावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल संतान दूख दुर्तेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सौम्यांका खूब कोर सौम्यांका खूब कोर सौम्यांका खूब कोर तूं बाक्यांका पोंकायलाय तूं बाक्यांका पोंकायलाय तूं बाक्यांका पोंकायलाय Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, Kristaka kutkor. आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सौम्यांका कुतकोर सौम्यांका कुतकोर सौम्यांका कुतकोर सरभूत वेदात देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सुरपोद्वेता देवा पापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापा तुझ्या सासणीक पुताक मनीस जावन पाठोवन आनी नासरेचे एके सादे आंकवारे सोडमोडाराची आवय करून तुजी मोहिमा तुवें फांकयली आमचे पासत मनीस जाल्ल्या ह्या तुज्या पुता वरवीं तुज्या मायेमोगाची गोडसाण दिसान दीस ओदीक चाकून तुज्या देवीक जिवान वाडोवंक आमकां फावो कर आनी तुज्या मोगान येवजिल्ले सोडमोणेची बरी खबर आमच्या काळजाच्या मनशांक दिवंक आमकां उर्बेन बोर आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप
सर्वेस्परान आकाशा कडेन उलोवन अशें म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुना माग, ती पातळाच्या खोळयांतली व उंच स्वर्गावेली जावं, पूण आकाशांत पडटी पाळ केलो ना, हांव मागचो ना, सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना आयसायान म्हळें, आतां जीत दिवन आयक, दाविदाच्या घराण्या, मनशाची सोंसणीकाय तिडो येयली ती पुरोना तुका? आतां देवाची तिडोवंक सोदताय? बरें तर, सर्वेस्परूच तुमकां एक खुन्ना दितलो. पळय, एक आंकवार चोली तोरबेस्त आसा, रोखडीच ती एका पुताक चोल दितली, आनी इमानुएल म्हूण आमचें मोदें देव हें नांव ताका दवरतली. देवाचें उतर हें. ओ पळय, हांव येतां, तुजी खोशी करूंक हांव येतां, योतनांनी भेटून येवं तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ओ मानी बोलयो तुवें मागूंक नाय, तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पळय, हांव येतां, ओ पळय, हांव येतां, तुजी खोशी करूंक हांव येतां. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायिल्लें आसा. देवा, म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग करतां. ओ पळय, हांव येतां, तुजी खोशी करूंक हांव येतां. हेब्रेमांक बरयिल्लें चिडीवेलें वाचप. भाव भयणीनो, पाडकुल्यांच्या आनी बोकड्याच्या रोगतान केन्नाच पातकां काडून उडोवंक जायना. ह्या पासत संवसारान येताना जेसून अशें म्हळें, योतनांनी भेटोवन येवं तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक खूब तयार केली. पातकां पासत ओम आनी बोलयो तुका मानूंक ना. तेन्ना हांवें म्हळें, ओ पळय, हांव येतां. पुस्तकाच्या कवळ्याचेर म्हजे विशीं बरयिल्लें आसा त्या प्रमाणे तुजी खोशी करूंक हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योत आनी भेटोवन येवं तुका नाका जाली, ओम आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक ना. आनी तरी आसतना हें सगळ्यो समृद्धी प्रमाणे भोगतात. उपरांत तो अशें सांगता, ओ पळय, हांव येतां, तुजी खोशी करूंक हांव येतां. हे पयली बंदाबोस काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. हेच खुशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचो कुडीचो एकेच फावटी योग जाल्ल्यान आमकां पवित्राय मेळटा. देवाचें उतर हें. सोब मनीस जालो, आमचे मोदें जियेलो, ताची मोहिमा आमी देखल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सव्या म्हयन्यान नासरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारान देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुसे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचे उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें.
आणि तिचेशी भितर वचून देवदूतांमुळे नोमान कुरपेन भरलोले सर्वेस्पर तुझे सोबे आसा ताची उखरां आयकून ती एकदम गाबरली आनी हे नोमान कसले जायते चिंतूंक पडली पूण दुतान तिका म्हळें भियो नाका मारिये तुका तो देवा सोबें करपा मेळ्ळ्या आयक तूं गर्भी सातोली आनी एक पुताक सोडून ती थोली आनी जेसू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड सातोलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटलीं आनी ताच्या बापाय दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना मारियेन देवदूताक म्हळें म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संपत ना म्हणटोच हें कशें घडटलें आनी देवदूतान साप दिवन म्हळें पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली ह्याच खातीर तुजे सायून तावन जल्मतलो ह्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटलीं आनी पळय तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताक गोड सांबाळला आनी वाचपी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवान जायना तसलें कांयच ना तेन्ना मारियेन म्हळें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोण जावं मोचे सोबें तुज्या उतरा पोरमोणें आनी देवदूतीचे सोरशिलो कडसल्लो जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानये वाखाणली तुका क्रिस्ता मोगाळ भाव भयणीनो पयले वाचपान आमी हें वाचता पळय एक कामवार चोली कोरबेस्त आसा रोखडीच तिका एक पुताक सोडून दितली आनी इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव हें नांव ताका दवरतली मोरये उदेशी जेजू जल्मलो आनी खरेंच आमच्यान म्हणूंक जाता आमचे मोदें देव आसा ह्या पासत आमी आयज काल सांतान आर्गां दिवया आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी हें वाचता ओ पळय हांव येतां तुजी खोशी करूंक हांव येतां आनी सायबीण माय शुभ वर्तमानान म्हणटा ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोण जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमोणें जेजू आनी मोरये देवाची खोशी करूंक सदांच तयार जेजू आनी मोरये भाशेन देवाची खोशी सदांच करूंक आमी देवाची कृपा मागुया आमेन. सतमंता देवाक सोडपोतवेदारा बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सांबाळलो आंकवार मोरये थंय जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखी पिलो
तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलनांतलो जिवून जालो. स्वर्गात चडलो, सुरपुत भितारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे परबे समयार आमी आमच्या जिविताचें समर्पण मोरयेच्या निष्कळंक कालसाक करुया आनी रशिया आनी युक्रेनियामध्ये शांती येवंक मागणें करुया. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. सुटली म्हणुया. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. नोमान देवाचे मारये पवित्र सोबेचे माये स्वर्गा संसारा राणये सोबोस्कायचे राणये. फ्रांसीस आमच्या बाप सायबा सगळ्या बिस्मा बराबर पवित्र सोबेक वोटान मनशाक मुखार दवरता. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. आमच्या सगळ्या सुसांखार कश्टतल्या जगान देवा शांती पसरून येवंक तुजी विनंती मागता. भाग्यवान बापा बराबर या वेळार खेतीत भाशेन रुसिया युक्रेनिया देसांक तुज्या काळसाक समोर पिठांव. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. ओर्तनाशिल्ल्या सुसा नास्तोडोप मोडोप उलपावप इनोसेंट मनशा जिवाचो फामील सत्यानाश जाता. राग वायटोव्या ओतम्याका जुस्तेल्यान देसाचेर वेगीच देव शांती देवो न्यायदान देवो शिकोर. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. देसा परदेसा खातीर आमी तुका विनयता. समाजात धर्मा संबंदी सतावणी उपरासतात. वस्तू आनी जिवाचो विद्वास पासून सांग पावता. सोमेस्तां काळजांनी देव शांतीचे ओथ्रेक वाडोय. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर.
एकाच कुटुंबाची वांगडी कोशी आमी जियेशी कोर म्हूण मागता आमच्या खासगी जिवितान शांती बोगसोन्या साधना जावंक तुजी कुरपादार माये आमकां फावो कोर तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर कण्णीक घेवन आमी आयल्या बाबा गोपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुटतो बाबा स्वीकार तूं कोरे बाबा सर्वेच पोरा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रेतो मिन्नीला मुनशा पावलान केला तो जातोलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सर्वेस पोरा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसोरो भेटयता दाखवालेन दिला मुनशा पावलान केला तो जातोलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्गीच्या बापा तुजो एकलोच पूत मनीस जालो ती घोडी आपल्याच परंबाची बागी घोडी म्हणून तुजी पवित्र सभा ओळखून घेता आनी अर्दोबाची कूट समोर म्हूण संतोशान तुका अधीन वासनेचो योग भेटयता तो तूं मोयपासान मानून घे आनी आमकां मेळ्ळां तें जेजूचें जिवीत ह्या समोर बाबरनी आमकांच आनी हेरांय मनशांक दिसान दीस अदीक अर्थाभरीत आनी फळादीक कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा, सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सोदकां जेजू क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेन्ना सोडवणदार मनशा कुळाचो मनशां खातीर मनशां मदें येवचो काळ भरलो तेन्ना तुज्या हुकुमान देवदूत स्वर्गांत देंवलो आनी तुजे अगणीत मोगाचे येवजणीचो मारयेक ताणें संदेश हाडलो. उखोण भावार्थान तिणें तो घेतलो आनी आपलीच लानविकायलीनपणी ओळखून निश्कळो कांकवारी तुजे चाकुरणीन आपलो सवाब दिलो. ह्याच बागी कोडयेक तिच्या निर्मळ कुसम्यान पवित्र आत्म्याचे विचित पद्वेन तुजो सासणीक पूत मनशां मदें मनीस कसो जियोंक लागलो. अशी तुजे पोरचे केल्ली बासावणी पाळ्ळी तुवें विस्वाशीपणी आनी सगळ्या लोकांचे ओत्रेक वागयले पुर्तेपणी. देखून ताचेच उद्देशीं थांबनासतना वयर स्वर्गार तुका वाकाणटा देवदूतांचो दरबार आनी तुजी किर्ती गावून उल्हासता सगळो संवसार. तशेंच आमचेंय किर्तन पावूं आतां तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून पवित्र कोट म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोय. आपले कुळशेन कुश्ट मरण सोंसुंवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरींचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत. ते वारो उठोले हे म्हज्या उगडासा कोरात. Mamartazo good porgo tuya somya Jesu ami ondo katawani ekal sinkle pietao title pauti tu boy bawan yesurami tuje moron porgotao. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदपणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतेल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आती प्रितुमीचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जोसेफीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोन दुता आनी सरकाय तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवणान सुरपुद्विदार बापा सुरवंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सुरगुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलो रे प्रार्थोन दीर्घेवन गावुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो किरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायदांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो बसकाय दी. सर्गीच्या सुखाक सोडगोंडाराच्या येण्याक बरवाशान ओतरेतांव तोरदार काकुतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांमुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखद दिवं. ही देवाची शेळी
संसाराचे पाप काढता ती शर्येचे जेवणांगा पयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेसू, ये ये आमच्या काळजांत लावोंक ये. सोम्या जेसू, ये ये आमच्या काळजांत रावोंक ये. बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासणान तुजें येवजण जालें आमचे मोदें बिडार करचें. सोम्या जेसू, ये ये आमच्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेसू, ये ये आमच्या काळजांत रावोंक ये. सोदपदविदारा अनेकांक उपकार देवा, तूं समोक सगळे रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं धोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. भोव मोगाळ बाबा, आंकवारीन आपल्या कुसव्यान घेतलेलो तुजो पूत खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण वळखूंक तुवें आमकां फावो केलाय. ओ बाबा, स्वता सांबाळूंक आनी परतूंक आमकां कृपा दी आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाचे सोबतेन सासणीक सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोडपद पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. नोमान नोमान मोरिये, नोमान नोमान मोरिये, नोमान नोमान मोरिये, नोमान नोमान मोरिये, नोमान मोरिये. गोरबेन मोरलेले तुझ्या गोरबेन तू सोदोल. नोमान मोरिये, नोमान
Noman Morie, Noman Morie. मगर बाबणीनो देवाचो पूत मनीस जावपाची विस्ती ही खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव होतो. आमेन.